हॅलो गायज, वेलकम बॅक टू माय ब्लॉग चॅनल. खूप दिसांनी तुमकां आयज म्हाजो ब्लॉग पळोवपाक मेळटलो. हांव जाणा तुमी सो कशी करताली. थोडी जाणां वळखीची आसा ती कित्याक लागून हांव ब्लॉग्स घालिना काय म्हणून खंय वचनासलेले, पावस पडटा न्हू भरपूर आनी सद्या घरांत आसा तेका लागून ब्लॉग्स बीन काडूंक ना. सद्दां घरांतलेच कितें म्हणून दाखयतले तुमकां अशें दिसतालें. आतां श्रावणूय बी स्टार्ट जावपाचो आसा, सो खंय खंय देवळांनी बीन वयता त्या निमतान ते मागीर शूट करून शेअर करपाक मेळटले तुमच्या बरोबर. तर आयज अमास आनी आमची कुळदेवी कामाक्षी आई, सो आयज आमी देवळान वयता. आतां सांजेची जाल्या 5 वरां आनी सचिन कामाच्यान येयला आनी सायन्स स्कुलाच्यान घरा पावल्लो आसा. सो आतां आमी ठरयलें की देवळान वचून पांयां पडोन येवपाचें. आनी हो आसा म्हाजो आयचो लूक ट्रेडिशनल. ही साडी हांवें हळदी कुंकमाक घेतलेली, ती आतां आयज न्हेसला डायरेक्ट. कशी दिसता सांगा तुमी? बाबू बरी दिसता म्हणटा. बाबूक म्हाज्या आवडली म्हणजे डेफिनेटली ती बरीच दिसता आसतली. सो तुमी कमेंट करून कळया म्हाका. म्हाज्या ब्लॉग्सांनी चडशे तुमकां ग्रीनरीच पळोवपाक मेळटा आसतली न्हू. अशें कित्याक जाता जाणा, हांव ज्या प्लेसीर रावता पळय थंय आमचे सगळे सरावंडींग चडशी ग्रीनरीच आसा. आनी फोंडा मागीर शिरोडा बी वचपाक हांगाच्यान खूब शॉर्टकट आसा रस्ते. सो आमी हायवेकसून ना वयता ते शॉर्टकटांनी वयता. आनी मागीर अशी ग्रीनरी आसा ती फॉरेस्ट एरिया चडशी. सो आमकां बरें पडटा, लागीं बीन पडटा आनी अशे व्ह्यूज बरे बरे पळोवपाक मेळटा पळय. हे सगळें पळोवन मूडूय बरो जाता. तितलें थंड अशें वातावरण पावसांतल्या दिसांनी खुबूच बरें आसता हांगासर पळोवपा सारकें. मागीर आमी देवळान पावली शिरोड्या, गाडी बीन पार्क केली पार्किंगान आनी फुलां घेवपाक रावली. फुलां घेवन मागीर आमी भितर वयता देवळान. हांव शूट करतालें म्हणून चडसो तुमकां सचिन आनी बाबूच दिसता. गर्दी चड नासली पूण आसले तशे लोक. अमास सोंपोन आमी पावल्ली, पण शिरोड्या सोंपती अमास धरता आनी त्या दिसा मागीर पालखी आसता म्हणून लेट मागीर गर्दी आसता देवळान. लोक येता भरपूर चालूच. पूण जे कोण उपास करता पळय ते अमास आसता पळय चालू तेन्ना येता. अमास सोंपच्या पयलीं थोडे लोक मुद्दम पालखेक म्हणून येता. आमकां अशें लायनीक बीन रावचें पडोंक ना, आमी डायरेक्ट भितर गेली. भितर बी मातशे लोक आसले, चड नासले. मागीर देवीचें दर्शन बीन आमकां तशें बरें जालें. पण भितर फोटोग्राफी विडियोग्राफी एलावड नासली म्हणून तितलें शूट करपाक मेळोंक ना क्लियरली. नाजाल्यार झूम बीन करून दाखयता आशिल्लें. पण हांवें विडियो काडला तितून देवी मातशी दिसता. तुमी दर्शन घेया. नेक्स्ट टायम केन्ना वयता तेन्ना मागीर तेंची भटांची बी परमिशन घेवन हांव तुमकां शूट करून हाडटा. सो अशें बऱ्या तरेन आमकां दर्शन घेवपाक मेळ्ळें, कांय गडबड नासतना. आनी हांगा पळय पालखी सजयताली. आयज सांजची पालखी आसता न्हू अमाशेची, डेकोरेट करपाक दवरलेली. मागीर हांगा फुडें बाबू प्रसाद दितालो, तो प्रसाद घेतलो बीन आनी ह्या दारांच्यान भायर सरोन आमी सायडीकल्या प्रदक्षिणा काडपाक म्हणून गेली. हांगासर पळय भायरूय बीन तीर्थ आनी फुलांचो प्रसाद दितालो. मागीर आमी प्रदक्षिणा काडपाक गेली आनी पावसान काळोख केल्लो म्हणून म्हटलें बेगीन 5 प्रदक्षिणा काडून कंप्लीट करुया म्हणून. आमी उपास बी असो करिना, पण आमची ती कुळदेवी न्ही म्हणून आमी वेजूच जेवण जेवता अमाशेच्या अमाशेक. आनी
सगळ्या येयल्ल्या मातशें आमी सुद्दां पावना. हांव बाबू जाल्यार सचिन देवळान वयतातूच आनी पांया पडोन येता. बाबूची एक म्हाका तुमकां गजाल सांगपाक जाय आसली. ती एक दीस केन्ना तरी तुमकां मागीर एक खंयच्या ब्लॉगान सांगता. जेन्ना आमी शिरगांवा वयतली पळय देवळान त्या दिसा त्या ब्लॉगान तुमकां सांगतलें हांव ती गजाल. ही पळय आमच्या कामाक्षाईच्या देवळा कडली तळी. कितली शितळ अशी तळी आसा पळय. त्या तळयेन जायते तरेची नुस्तीं, कासव आनी बदकां पळोवपाक मेळटा आमकां. भरपूर भुरगीं येवन फोटोग्राफी बीन करून वयता. आनी म्हाका दिसता देवळान येयल्ली प्रत्येक जाण हांगासर फोटोग्राफी केल्या शिवाय घरा परत येयत ना. इतलें सुंदर आनी शितळ अशें वातावरण हें आमच्या देवळा कडलें. मागीर आमी देवळांच्यान भायर सरलीं आनी म्हटलें ह्या भाऊ कडल्यान चणे बीन घेवया म्हणून सचिनान चणे आनी भिंगटां काय भिकणां कितें ती घेतली, पीनट्स. आनी मागीर आमी घरा वचपाक येयली. हे बाबा सगळो देवळाचो परिसर हे सायडीकल्या गेटींच्यान. आनी एक गेट आसा ती वयल्यानच्यान कोण पळय बोरयेच्यान बी येता तांकां ते सायडीच्यान येवपाक मेळटा. आमी अशी हे सायडीच्यान येयली निरंकालच्यान बी तशी म्हणून आमी ह्या गेटींच्यान येयली. हांगाय बीन पार्किंग आसा वयर. आनी केदी व्हडली गेट केल्या पळय. हें नवें बांदकाम जालां. अशा तरेन आमी शिरोड्या वचोन देवळान दर्शन बीन बऱ्या तरेन घेतलें आनी घरा पावली. आतां 8 जायत येयली रातची. आतां थोडो बाबूचो अभ्यास घेवपाचो आहा तो अभ्यास घेता. तांकां आयज बुकां बीन दिल्या नवीं स्कुलान थोडी दिवपाची आसली टॅक्स्ट बुकां ती तांकां कवर करून फाल्यां धाडपाक जाय. सो तांकां कवर करपाक वचपाचें काम आसा म्हाका. आजून म्हजो दीस सोंपोंक ना. तर आय होप तुमकां आयचो हो ब्लॉग म्हाजो आवडला आसतलो आनी देवीचें दर्शनूय बी तुमकां जालें आसतलें. जर तर तुमकां हो ब्लॉग आवडलो जाल्यार प्लीज कमेंट करा, लायक करा ब्लॉग आनी चॅनलाक सबस्क्रायब करा. आनी प्लीज हे लिंक शेअर करा तुमच्या कॉन्टॅक्टान जेणे करून चडान चड म्हाका सबस्क्रायबर्स येता पळय तशें. आनी तुमच्या कॉन्टॅक्टान कोण आसा तुमच्या फ्रेंड्सां बी तांकां सांगा हो चॅनल प्लीज सबस्क्रायब करा म्हणून. तुमकां देव बरें करूं. गूड नायट.